म्हाका दिसता की हिंदू फंडामेंटलिस्ट जे पळय ऑर्गनायजेशन आसात आनी पुरस्कर्ते आसात हिंदुत्वाचे, तांणी आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे जे कॉल पळय आसा की गोंय म्हणटा तें एक स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन आनी आमी स्पिरिच्युअल टुरिजम प्रमोट करया, ते खूब सिरियसली घेतलां. आनी म्हाका दिसता ताजें एक फळ आमकां दिश्टी पडटा. आतां खंय 24 तारखेक आयताराक टी राजा सिंग फोंडी येवपा आसा, तो हिंदूक एड्रेस करतलो. आनी हो तोच मनीस जो हिंदूक फाटीं येवन खुबळावन गेलो की तांणी सगळ्यांनी तलवार घेवन तयार रावपाक जाय स्वताचें रक्षण करपाक. जसो आमचो इलेक्शन येतकर BJP आनीक आमचो प्रधान सेवक तो नरेंद्र मोदी लोकांक सांगता देश खतरे में है, म्हणल्यार तांच्या कोतान लोकांक समजोवपाचें हिंदू खतरे में है. तसो आतां हो राजा सिंग फोंडें येतलो आनी सांगतलो की हिंदू खतरे में है, सो तुमी गरज पडल्यार तलवार हातांत घेवपाची, तुमचें आत्मरक्षण करपाचें. हे फक्त ह्यो पळय मूव्स पळय आहात ह्यो इनवर्टेड कॉमाजाक, ह्यो स्पिरिच्युअल मूव्स, हिंदुत्व स्पिरिच्युअल मूव्स, ह्यो लोकांक खुबळावपाक आनीक लोकांक पिशी करपाक. पूण हें आतां चालूच आसा. आनीक अशे फोर्स येतकर लोकांचे शांती डिस्टर्ब जाता. लोकांचो एकमेकाचेर अविश्वास वाडटा गरज नासतना, इनसिक्युरिटीची फिलींग येता. आनीक मिडिया कितें करता, मिडिया ऑपोजिशना फाटल्यान लागता. हे अशे मनीस येता आसतना ऑपोजिशन ओगी कशें, ऑपोजिशन चूप कित्याक, अरे ऑपोजिशन चूप कित्याक म्हणल्यार कितें, रुलींग पार्टी चूप कित्याक. शांती दवरपाचें काम कोणालें, रुलींग पार्टीचें, होम मिनिस्टराचें. राज्या भितर कसलेय धार्मीक तुगेलें टेन्शन जावची न्ही म्हणून काम कोणी करप, जांच्या हातांत सत्ता आसा तांणी, रुलींग पावर्सांनी. आनी त्या खातीर मिडिया ऑपोजिशनाक क्वेश्चन करीत आसा तुमी ओगी कशें, पूण मिडिया रुलींग पावराक क्वेश्चन करना, कशी क्वेश्चन करना. कित्याक मिडिया गृहीत धरता की BJP म्हणटा रुलींग पावर्स आनी तांचो धर्म दुफळी वाडोवपाचो, डिविजिवनेस वाडोवपाचें, बिकॉज तेंच तांची शक्ती, तीच तांचें म्हळ्यार आपल्यालो वोट आपल्या हातांत दवरपाची, पॉलरायज करपाची, सिमेंट करपाची यंत्र, एक मॅजीक, आनी ती तांणी करपाचीच अशें हें समजता कोण आमचे मिडिया. आनी त्या खातीर केन्नाय ते मुख्यमंत्र्याक विचारनात अरे असो मनीस येता हाका लागून टेन्शन वाडटली. असले मनीस म्हणटा ते लोकशाही मारक, लोकांच्या सामाजीक आरोग्याक मारक. आनी हाजेर तुमी एक्शन कितें घेतात, होम मिनिस्टराक विचारपाचें, BJP पार्टीचो अध्यक्षाक विचारपाचें, जे रुलींग पार्टी आमदार पळय आसात तांकां विचारपाचें. तांकां मिडिया विचारना. मिडिया प्रश्नीस ऑपोजिशन कितें करता. आनी मिडिया एक विसरता की ऑपोजिशना भितर आनी एक घटक येता म्हणटा तो मिडिया. इन ए डेमोक्रेसी, लोकशायेक जर तर मिडिया हो आमी फोर्थ पिलर, चवथो स्तंभ म्हणटर मानतात आनी तांकां तो मान जर तर जाय, they want that honor that they are the fourth pillar, then media should know that they are a part of the opposition, they are not a part of the ruling. And they should question this. They should question people like T Raja Singh. They should question why such things are happening. तांणी लोकां मदीं जागृताय करपा जाय की असले मनीस येतात ते आमचे मदीं फूट घालपाक, आमची शांती पळय आसा ती इबाडपाक, आमकां वेल्यान सामाजीक त्रास करपाक.
आमची बरी करपाक न्ही, आमकां उदरगतीच्या आनीक एक सिविलायज्ड आनी कल्चर्ड मार्गान व्हरपा खातीर न्ही, आमकां एक अनसिविलायज्ड बॅकवर्ड मार्गाचेर ओडपाक हो प्रयत्न. कित्याक हिंदुत्व म्हणून हिंदूचेंच लुकसाण जाता. हिंदुत्वाच्या नांवार हिंदूच्यो जमन्यो हिंदू हातांतल्यान निसटटात, हिंदू हातांत उरनात. हिंदुत्व कल्चर डिस्टर्ब जाता, हिंदूची लायफस्टायल डिस्टर्ब जाता. आनी हे सगळें हिंदुत्वाच्या नांवार BJP सरकार आनी हे नवे पळय एक्टर पळय तयार पळय जाल्यात, ते न्हिदिल्ले तांकां जाग आयल्या कित्याक तांकां राजकीय पॅट्रनेज आसा. दे हॅव द पॅट्रनेज ऑफ द रुलींग पावर्स. These forces, these elements, divisive elements have those fundamentalist forces, are getting muscle. Okay, because ruling powers also allow them to play their game. आनीक मिडियाक हें दिसपाक जाय. सो मिडिया म्हणटा तो ओपोजिशनाचो भाग. हें जेन्ना मिडिया समजतलें तेन्ना मिडिया रुलींग पावरांक जे सत्तेक आसा तांकां क्वेश्चन करतली आनी लोकां मदीं जागृताय जी निर्माण करपाक जाय ती करतली. नाल्यार फक्त ओपोजिशनाक म्हणल्यार ओपोजिशनाक दुशण दिवप आनी ओपोजिशन कितें करता म्हूण क्वेश्चन मार्क निर्माण करप आनी मिडियान दाखोवन दिवप आमी आमचें काम करतात. पूण टू बी फ्रँक, मिडिया इज नॉट प्लेइंग इट्स रोल वॉट इट शूड प्ले एज द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, बिकॉज दे डोंट क्वेश्चन द रुलींग and they don't educate the people.